जेजूचे मुखामळ पुसता. घायेल्ले म्हजे कुडीतावन रगात वाळटले. घामान आनी धुळीन बरोवन गेल्ली म्हजी ती कूड विद्रूप दिसतली. हांव नित्राणी जाल्लो. त्या घडये एक तैरादीक स्त्री मुखार आयली आनी म्हजें मुखामळ तिणें तुवाल्यान पुसलें. तात्कालीक तरी थोडी सवकासाय म्हाका लाभली. थोड्याच घडये भितर शिपायांनी तिका पाटी लोटली. तरी तिच्या दयाळ्याच्या करणेक इनाम चुकोंक ना. म्हज्या मुखामळाचें पवित्र रुपणें तिच्या तुवाल्यार खंचलें. जेन्ना तूं हेरांच्या गरजांक पावताय, कश्टांतल्यान थंय तुजें काळीज भिरमतेन भरता आनी तुजो मोग तांचे थंय पावता, तेन्ना म्हज्या मुखामळाचें रुपणें तुज्या बऱ्या करण्यांचेर खंचतलें. म्हजें रुपणें तुज्या हर एका वावरांत तूं देखतलोय आनी तुज्या मिसावांत बळ, शांती आनी बुजावण मेळटली. मोगाळा सुमिया, हेरां थंय हांवें दयाळ जावंक, हेरांचे गरजेक पावोवंक, हेरांक आधार दिवंक तूं म्हाका कृपा दी. वेरोनिकाचे आदर्श घेवन कश्टतल्या म्हज्या भावा भयणी थंय तुजें मुखामळ पळोवंक आनी तांच्या कश्टा वेळार म्हजे वरवीं साध्य आसली कुमोक दिवंक म्हाका तूं कृपा दी. सातवें दिसांव जेजू दुसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. जेरबादांचे मार खावन आनी कुरीस व्हांवून अस्कत जालो आनी हांव 12 दीस कुर्सा पोंदा पडलो. हें म्हजें दुसरें पडणें. कूड अस्कत जावन कुर्साचें वजन व्हांवंक असाध्य जाल्लें. तरी जैताची वाट फुडें आसा. थंयसर हांवें म्हज्या बापाची कुशी जारी करूंक आसा. परत हांवें पडल्यारय हांव उठोवन कालवार दोंगराचें पैण हांवें धरलें. ह्या म्हज्या पडण्यात हांव तुवें एक लिसांव शिकोवंक आसा. तुज्या जिणयेचो कुरीस जड जावन ताच्या पोंदाक तूं आपटातना धैर्य सांडी नाका. उठ, घे तुजो कुरीस आनी म्हजो पाटलाव कर. तुजे समस्ये तुजेर जैत जोडिना जावं, वगार तांचे वयर तुका जिकोवंक साध्य आसा म्हणलें उडास दवर. आरिगाराक परमायल्ल्या बरी हांव तुका सांगतां, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल तुज्या घरा. मोगाळा जेजू, म्हजे दिसपडते जिणेच्या पयणा वेळार परत परत पडटाना हांवें निराशी जायनाशें, पगार सर्व अडकळ्यांचेर जैत व्हरून तुज्या मेटांनी चलूंक म्हाका तूं आधार दी. आठवें दिसांव जेजू जेरुसलेच्या स्त्रियांक बुजयता. म्हज्या कुर्सा वाटेचें पैण करतना स्त्रियांचो जमो म्हाका भेटलो. पूण हांवेंच तांकां बुजयलें आनी म्हळें, रडा नाका तुमी म्हजे पसत, रडा तुमचे पसत आनी तुमच्या भुरग्यां पसत. मोगाच्या भावा आनी भयणी, हेरांच्या गरजांक पावतना, हेरांचें दुखां पुसतना तुजे कश्टय हाळू जातले. तुकाय बुजवण मेळटली. तुका निस्वार्थी जावंक आपोवणें मेळना. जेन्ना तुजो कुरीस तुका भारादीक म्हूण बगता, तेन्ना तुज्याकी चड कश्टांत आसल्ल्यांक पाव. ह्या वेळी तुजो कुरीस हाळू जाल्लो, तुजो संतोश दोडटो जाल्लो पळोवन तूं अजाप पावतलोय. मोगाळा सुमिया, तुज्या कश्टा मदें तुवें हेरांक बुजयलें. म्हज्या कश्टा मदें हांवें हेरांचे कश्ट हाळू करूंक, तांकां बुजावून दिवंक जाय अशी कृपा म्हाका दी. णव्या दिसांव जेजू तिसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. कालवार पर्वताची जायती वाट चलोवन संपली. आनीकी जायती वाट सोंपकोंक आसली. म्हजी कूड अस्कत जाल्ली. कुडीच्या गायांनी रगत वाळटलें आनी हांव नित्राणी जाल्लो. आनी हांव तिसऱ्या फावटी कुर्सा पोंदा पडलो. पूण म्हजो स्पिरीट पळादीक आसलो. पडले कडेन तावन म्हजी दिश्ट कालवार पर्वताच्या तुदयेर वेली आनी हांवें चिंतलें, हांवें म्हज्या बापाची कुशी जारी करी जाय तर कुर्सा कान मारी जाय. देखून
हांवें सर्व बोळ एकठांय करून गोलगोता म्हणल्या सुवातेक मेट काडलें. जिणयेन सलवणी लाभतना निराशी जायनासता धैर्यान फुडें सर. तुजे संगी हांव आसा म्हूण पातये. तुका धैर्य आनी बळ दिवन हांव उठयतां. म्हजे थंय तुजें धैर्य दवर आनी जिवितांत मुखार वच. सोम्या जेजू, म्हज्या मोगा खातीर तूं इतलो कश्टालोय. तुज्या आधाराचेर मात्र होंदून रावून म्हजे दिसपडते जिणयेचे सर्व कश्ट संकश्ट तुज्या मोगा खातीर सोसूंक आनी धैर्यान त्या कश्टांक माते मारूंक म्हाका कृपा दी. दावेंच ते साव जेजूचे आंग वस्तर गोवन काडटात. कालवार दोंगरार पावतस शिपायांनी म्हजें आंग वस्तर वोडन काडून म्हाका विणगो केलो. म्हज्या गायल्ले कुडीक लागिल्लें वस्तूर बलात्कारान ओडतना गायांची दूख परत जिवी जाली. लजे बरीत घडीत तें हांव देवाचो पूत मनशा रूप घेवन मनशा खातीर मनशा मदें आयिल्लो, पूण हांव असहायक जालो. म्हाका ताणें विणगो केलो आनी लोकां उजीर लजेक घालो. पूण हे सर्व अपमान हांवें सोंसले आनी कुडीच्या गौरवा विरोध करच्या पातकांक फारीकपण दिलें. मोगाळ बाबा आनी भयणी, तुजे खातीर संपूर्ण तरान खाली केल्ल्या म्हाका नियाळ. उडास कर, जल्मातना तुवें कांयच हाडूंक नाय आनी मरतनाय तूं कांयच फाटीं व्हरचो नाय. देखून निमाणे घडये देव तुज्या ग्रेस्त कायाची तणकी करिना, पूण तुजें खालीच पळयता. देखून तुजे थंय आसलो राग, मोसोर, स्वार्थ, गर्व, हंकार हें सर्व सांडून सर्गीची ग्रेस्त काय आपणाय. मोगाळा सोम्या, म्हजे खातीर नालिसायेचे आनी लजेचे कश्ट तुवें सोंसले. मोसोर, हगे, द्वेश, फारीकपण असल्या वायटांत थावन म्हाका नितळ कर. दी म्हाका तुज्या सेवेचें भोळें आनी खालतें काळीज. इकरावेंच ते साव जेजूक कुर्सार किळायतात. म्हाका ताणें कुर्सार न्हिदायलो आनी म्हजे हात कुर्साक किळायले. शिपायांनी मोडतेल्याचे मार किळ्यांचेर मारतना म्हज्या हाडांच्या शिरांनी जाल्ले दुखीचे आटे विटे सोसूंक जाले नात. हांवें दुखीन सुस्कार सोडले. म्हजो पाटलाव करतल्या कोणेंच एकल्यान नाश जाय नये म्हणल्या खातीर हांवें कश्ट भोगले. तुज्या मोगा खातीर म्हज्या हाता पांयांचेर किळ्यांचे गाय कुशेन स्विकार करून दूख सोसूंक कुशी वेली. तुज्या दिसपडत्या जिणयेंत ताळणेंचेर जैत व्हरून कश्ट मारतना तुका बेमिरांत बघतना ये म्हजे सरशी आनी म्हज्या गायांनी तुका लिपय. तुज्या जिणयेच्या वाऱ्या वादळांनी म्हजे गाय तुका सांबाळून धरतले. सोम्या जेजू, जिणयेंत भेम भिरांत, आकांत आनी कश्ट नश्ट भोगतना, पातकांचेर जैत व्हरूंक कश्ट मारतना जा म्हजो आसरो आनी भरवसो. जिणयेच्या वाऱ्या वादळा मदें तुज्या गायान हांवें आसरो घेवंक म्हाका कृपा दी.
ताळवेल